सोयऱ्या आमच्या मजे आसा आमचो वेल्ली कॉन्स्टिट्युन्सीचो MLA बापकूस सिल्वा, आमचे सरपंच बाय जॉयसी आनी ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंटाचे आनी उगम नायक हे सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. तर हांव मागता आमच्या फादरा लागीं पयली आमचे तुमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त देवाचो हो एक वोट जोडचे खातीर मनीस युक्त हत्यारांचो उपयोग करता आनी हे तरी एके भाशेन सोडवणीच्या कामान आनी आपणाची दूख ताण मारूंक प्रयत्न करता. हे विचित्र मंडावळी खातीर आमी फोटो घ्या. Sabia fatia, mas fatia. आमचे गावचे 5 मेंबर रंगाळी या एक कॉन्ट्रॅक्ट एक आम्ही टेंडर पास केल्लो आसा तो एक्झिक्यूट जातलो साधारण 28 crores वर्थ टेंडर वो अंबावली गावातल्या 3 कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान सारून तुझ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येतलो. या सायडीन वयता ह्या सगळ्या 3 कॉन्स्टिट्युन्सी आम्ही पळयता आसतना तुम्ही पळयतले इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतले, उदक आसतले, लायट आसतली, रस्ते आसतले. आतांच हांव माझ्या कॉन्स्टिट्युन्सीक 22 crores रस्ते करून येयला. आम्ही जेन्ना पळय एक गावात बसून कल्ला काजूगट्टो म्हणटा थिंगा फकत 100 लोक आहा. त्या गावात भितर आम्ही 14 crores मोडून रस्तो केलो. त्या गावात भितर त्या 100 लोकांक सोडून आनी कोण ना, ते एंड ऑफ दिस प्लॅट्यू. थिंगा वचपाची कोणाक गरजूच ना. पण ते 100 लोकांच्या भायले कोणा एकट्या खबर आसतना ती 14 crores मोडल्या म्हणून. पण आम्ही रावले ना की सगळ्यांक तो कितलो तोच जर 14 crores बाजारात पडलो खंय मडगांव जाल्लो जाल्यार सगळे लोक म्हणटाले केदो व्हडलो डेव्हलपमेंट काय म्हणून. पण थिंगा तो दिसत ना. म्हणजे जायते रस्ते आसतले. आम्ही साहजिणी म्हणटा त्या गावात 97 पीपल. त्या 97 खातीर आम्ही आता 11 crores रस्तो काडलेलो आसा. त्या गावाच्या लास्ट बाउंड्रीचेर कर्नाटका बाउंड्री. पूण करताच आम्ही कित्याक येदे व्हडले मतदारसंघ आनी त्या लोकांक ती गरज आसा. थिंगा लायट मेळपाक जाय, थिंगा उदक मेळपाक जाय, थिंगा आमकां बाकीचे रस्ते जावपाक जाय. पूण कल्ला आसतले, काजूगट्टो आसतले, साळजिणी आसतले, तुडो आसतले, काजूर आसतले, मांदळ आसतले, हे हिल टॉप तेच्या फाटल्यान आनी गांवूच ना आनी थिंगा कोण पावना. त्या जाग्याचेर आयज रस्ते जाल्ले आसात, इतल्या वर्सां जाले ना. म्हणूनच हांव क्रुजाची आयज आमचें पॉप्युलेशन वाडटा आनी आमी पळयतात की आमकां उदकाची चड आनी चड गरज. पयलें कितें जातालें, आमच्या घरा कडेन बांयो आसताल्यो, आमच्या घरा कडेन थंय आनी ओळ आसतालो आनी खंय जोर आसताली, त्या जोरी वयल्यान आमी उदक हाडटाले. पूण आयज तें ना, सगळे काबार जाल्ले आसा आनी आमकां डिपेंड रावचें पडटा हेजेरूच. आमी आयज आमचे उदकाचे रेट पसून पयले जर जाय साबार आमच्या कंट्रीक थ्रू आउट आवर नेशन यू विल फायंड
चिपेस्ट वॉटर सप्लाय इज इन गोवा. आम्ही म्हणतात एक युनिट किती आमचो 4.5 ₹4.5 एक युनिट म्हणल्यारच कितले. एक युनिट म्हणल्यार आयज आमकां साधारण 1000 लिटर्स म्हणजे आमकां 40-45 रुपयांनी एक टँकर म्हणजे 10,000चो एक टँकर हाडल्यार 45 रुपीज आमकां. म्हाका समजना की आमी ते कितें करून यूज करपाक जाय. आमी तेजो वेस्ट करपाक जायना. जाय ते फावो त्या प्रमाणात आमी ते यूज करपाक जाय. आनी हें जर पिवपाचें उदक जर आमी गाडयो धुवपाक, गोरवां धुवपाक आनी कितें कन्स्ट्रक्शनाक यूज केले जर जायत आमच्या शेजारी गांवांत उदक पावचें ना. टँकर हाडलो जर जाय जाल्यार म्हाका 1,500-2,500 हजार पडटात. हांगासर म्हाका 45 रुपया भितर एक टँकर यूज करपाक मेळ्ळे. म्हूण ते जर यूज केले जाल्यार आमी दुसऱ्याचो आमी तकल्यान दवरपाक जाय. कोणाक तरी आमी उदक दिनासतना आमी मेळटा म्हणून हिंगा सगळे वापरता. ते जावपाक जायना. म्हणून इट इज व्हेरी एसेन्शियल दॅट वी मस्ट कन्झर्व, प्रिझर्व अँड यूज आवर वॉटर सारखे ज्युडिशियसली आमी यूज करपाक जाय. आमकां जाय तेच कामाक आमी यूज करपाक जाय. म्हणून हांव मागता सगळे लोकां कडेन आमी जायते प्रोजेक्ट केल्ले आसा. हो प्रोजेक्ट म्हज्या गांवांत भितर जाल्लो आसा साळावलेच्या उदकांत. त्या वेळार 40 वर्सांच्या पयलीं 650 फॅमिली आयज त्यो जाल्ल्यो आसात 2000 फॅमिलीज. दे वर शिफ्टेड, दे वर रिलोकेटेड. They had to give up their temples, they had to give up their families, their houses, their properties. They shifted to another place 10-15 kilometers away in the jungle. Even then, त्यांना कोणीच केन्नाय कंप्लेन केली ना. म्हणून आयज आमचे सगळे half of the Goa is fed by Selaolim. And we must thank all the Selaolim people. जाणी आपली घरादारां, आपली भाटां बेसां, आपली टेम्पल्स, आपले कुरीस, आपले इगोर्जो हे सगळे सोडून ते दुसरे कोण सरकारान दिता थी. कोण शाळेत रावलो, कोण स्कुलांत रावले, घरां बांदता म्हणल्यार आनी तांणी आयज कोण दिल्ले आसा. आनी ते आफ्टर 40 years हांव आतां आमदार जाले उपरांत तांकां तांची जागा मेळपाक लागले. 650 people have been given now a plot of 10,000 square meters of area after 40 years. आमी तांच्या नांवार कोण दिता. हे सरकार आसा ते त्या खातीर काम करता. जे कोणी आमच्या सरकाराक जमीन दिल्ली आसा त्याचो सन्मान करपाक जाय, ताका हॉनर करपाक जाय आनी ताचे रायटफुल जे कितें जस्टीस करपाक जाय ते आमी करतात. म्हणूनच आयज परत एक फावटी हांव खूब खूब दिनवासता आमच्या सगळ्या ह्या भावाक. तुमी आमच्या क्रूज सिल्वाच्या बरोबर रावले आनी एक डेव्हलपमेंट तो चड उलयना पूण उलयता ते बरे भशेन लोकां खातीर. झगडीक मारपाक जाय जाल्यार तो मारता आनी एक बरो आमदार तुमकां मेळ्ळा. म्हणून आयज तुमी सगळ्यांनी म्हाका दिसता की क्रुजाक कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय. कारण काम हातीन घेयले तो केन्नाच ताका न्हीद पडना आनी दुसऱ्याकय तो न्हीद पडपाक दिना. आनी कसलो आमदार म्हाका दिसता की फावो जाता आमच्या ह्या सगळ्या लोकांक. देव बरें करूं. जय हिंद. सुवातेर हांव चड आनी चड ताका कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे क्रूज सिल्वा. एक आमदार म्हूण जरी तो ऑपोजिशनान आसलो जाल्यार सरकारा कडेन बरी रिलेशनां दवरता. फॉलोअप इतले पावरफूल करता. खंय गेलो जर जाय जाल्यार आमची विधानसभा आसल्यार कॅबिनान येता. तर आमी कोण ऑपोजिशन कोण रुलींग हे पळयनासतना आमचे सरकार आमचे प्रमोद सावंत आमचे CM सदांच सांगता की आमी लोकां पासत आसात. खंयचे आमदार तो खंयचे पार्टीचो तो आमकां सपोर्ट करता ना करता पूण आमी आसात त्या लोकां खातीर. लोकांनी हे सरकार घडयल्या म्हणून लोकांक जे वस्तू जाय आनी तो आमदार इतले बरे फॉलोअप करता जर जाय जाल्यार आमी ती कामां घेवंक जाय. म्हणूनच आयज क्रूज सिल्वा म्हजो बरो आमीक. आनीक तो जायते फावटी म्हाका फोनाचेरय सांगता, ऑफिसांनी येता, केन्नाय घराय येता आनी सांगता की ही कामां आसात ती आमची जावपाक जाय. खंयचेय आमचे उदरगतीचें काम जें आसा आमी पळोवपाक जाय. एखादें दिसता तें आमकां एक फावटी सांगलें आनी दुसऱ्या दिसाक लोक मागणी करतात. 20-25 फायली 2-3 फावटी ती वयर सकयल वयतात आनी गेल्ले फावटी त्या ऑफिसान वचोन ही फायल दुसऱ्या टेबलार धाडची पडटा. आनी आमदार जर एक्टीव ना, आमदाराची टीम जर एक्टीव ना जाल्यार ही कामां उरनात. आमी कितें म्हणटात केन्ना पंचायतीन आमी रेजोल्युशन केन्ना घेयलें, आमदाराक सांगलें आमचें काम सोंपलें. हांव मागता आमचे पंचायत हे आसात जे जे वार्डाचेर काम लागता ते आमदाराच्या फाटी 2 त्या ऑफिसान वचून ती फायल मातशी पुश केली जर जायत जाल्यार ती कामां फास्ट जावन वयतात. कारण खंयची फायल ऑटोमॅटिकली ती पुश जायत ना.
आमच्या बाबूक खबर आसतली, तो पयलींसान काम करीत आयला म्हाज्या बरोबर आनी ताचो तो आयज पर्सनल सेक्रेटरी आहा. म्हणजे ही कामां जर फॉलोअप करना जाल्यार कोणाचेंच जायना. जितको MLA एफिशियंट आहा तितली कामां बेगीन जातात. आयज ताणें सांगलें आसा रस्त्याचें काम हिंगा जालें, लायटीचें काम जालें, आतां उदकाचेंय काम जाता. सगळीं कामां बरोबर मुखार वचपाक MLA आसा तो कॉन्शियस आसपाक जाय, एक्सेसिबल आसपाक जाय आनीक तो शादूर आसपाक जाय म्हूण हांव कॉन्क्युलेट करता. एक बरो आमदार तुमकां मेळ्ळो आसा आनीक सगळे विसोन जाय तेन्ना अपोज करपाचो, लोकां खातीर अपोज करपाचो, आपल्या फायद्या खातीर न्हू, आनीक हें काम तो मुखार व्हरता. हांगा ते भाशेन हे उदकाचे प्रॉब्लम आमचे गाड सांजे दियार मेजर प्रॉब्लम आसलो आनी आमी येवचे पयलीं पासून हो इश्यू सदांच आसतालो. आनी जेन्ना जेन्ना आमची असेंब्ली चलताली आमचे हेका बजेट सेशन त्या टायमाचेर आमी असेंब्ली आसताले आनी ते मागीर डिपार्टमेंटाक वयताले तेंगे मोर्चा घेवन आनी ते व्हिडिओ सदांच सर्क्युलेट जाताले. आनी हो डिमांड तेमी आमी जेन्ना घातलो तेन्ना स्टार्टिंगाक आमकां प्रपोजल घातलो, तेजो एस्टिमेट जालो, कांय कारणान डिले जावन परते चेंजीस जावपाक लागले आनी फायनली एज अ एस्टिमेट जावन टेंडर जावन तेजी वर्क ऑर्डरय मेळ्ळी. हांव काणसांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत फायनान्स डिपार्टमेंटान इतली 3.9 क्रोजांचो प्रोजेक्ट इतली पास जावपाक जायते डिफिकल्टी आसतात आनी आमकां तो हो प्रोजेक्ट पास केलो, ऑर्डर फायनान्सांकूय पास केली. आनी जेन्ना तुमी जाणा आसतले पयलें म्हाका एक PWD म्हूण डिपार्टमेंट आहलें आनी त्या डिपार्टमेंटान वॉटराचें तितूच आसलें. आतां म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टराक एक गोवान आयलें की तें उदकाचें प्रॉब्लम वाडत आसा आनी तें सिस्टमॅटीक सॉल्व करपाक जाय. आनी तेन्ना ताणें हें वॉटर डिपार्टमेंट ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट सेपरेट डिपार्टमेंट केलें आनी आमचो मिनिस्टर सुभाष फळदेसायच्या हातीक दिलें आनी बऱ्या मनशा हातीक दिलें कित्याक तो सिस्टमॅटीक स्टडी करता आनी प्रॉब्लमां सॉल्व करता. कित्याक जायतीं वर्सांची प्रॉब्लम आहाय हाका खात्री आहा आमचो मिनिस्टर हें सॉल्व करतलो. आनीक जे उदकाची प्रॉब्लम आतां म्हणटात फ्युचर वॉर जातलें तें उदका लागून जातलें म्हणटात. सो हें मुखार वॉर जावचें आमचे मदें केस्तांव जावचें न्ही म्हणून हें एक गांवांनी हें उदकाचें प्रॉब्लम कित्याक आमचे लागीं उदक जायतें आहा, पावस जायत पडटा, कितलो स्टोर करपाचें कितलो डिस्ट्रिब्यूट करपाचें आयज मिनिस्टर हाची टीम आखी स्टडी करतली आनी हे प्रपोजल फॉवर्ड करून हे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. आमची कॉन्स्टिट्युन्सी जायती व्हडली आहा, आमी असेंब्लीकूय उलयल्ले आहेत, आमची बेतूल सावन आमचे मुगाडी सावन लागता ती. आनी उदकाचे प्रॉब्लम आमचे सायडीन व्हडले सायडीनी हाय एरिया आहाय थिंगा आमचे चड प्रॉब्लम जाता. उदक येता पूण ताचो प्रेशर आसना आनी प्रेशर ना म्हणटकीर मागीर रोखडो बोवाळ मारता. जेन्ना जेन्ना पायप तेन्ना मेंटेनन्स जाता 2-3 दिसां काम आसता तेच फाडलें आनी 3-4 दीस पासून उदक पावना. तेन्ना आमकां जायते फोन येता, कंटिन्युअस फोन येता. आमी कंटिन्युअस फोन आमचे इंजिनियराकूय मारता, चीफ इंजिनियराकूय मारतात जायती प्रॉब्लम सॉल्व कित्याक उदक नासतना हें जायना. आतां सद्याकूय 2 दीस आमचें उदक बंद आहा मेंटेनन्साक लागून. सो इंजिनियराकूय सांग स्टँड बाय राव म्हणलां, शॉर्टेज जाल्यार टँकर रेडी करून दवरून कित्याक आमी जाणात खंय शॉर्टेज जातली ती एरियान प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक जाय. सो आयज हो टेंडर जालो तो 3.9. आतां आमची ही काबर पाद्री पाट आमचे कार्बन फॅक्टरी प्लस आख्खें गाडी मोळ ही आख्खी एरिया आमची हें उदक प्रॉब्लम सॉल्व जातलें. आनीक जेन्ना जेन्ना अशें शॉर्टफॉल जाता, प्रेशर लो जाता, आमचो एक प्रपोजलूय आमच्या मोळान दिल्लो आहा, आमी असेंब्लीकूय गायलो आहा, इंजिनियरा कडेन उलयल्ले आहा. थिंगा एक प्लेसूय आयडेंटिफाय करून तेजी प्लेसीची NOC तेमी दिल्ली आहा. थिंगा आमकां फकत एक सांप टँक, एक ओवरहेड आनी एक पंप हावस घालून दिल्ले जाल्यार केन्नाय असले इश्यू जाल्यार थिंगा डिस्ट्रिब्यूट करपाक सामकें इजी जातलें. आनी म्हाका दिसता सांचे जे मेजर पार्ट आहा थिंगा उदकाचें प्रॉब्लम फ्युचरा आसपाना. कित्याक एक स्टोरेज टँक आसपाकूय जाय. तशें हिंगा एक आमची आनी इंजिनियरा उलयता आमची पोकली वाडा ती एरिया ते सायडीन बेतूल आमच्या रांगाडी ती एरिया मेजर थिंगा उदकाचें प्रॉब्लम आसा. आतां म्हाका खात्री आहा हें डिपार्टमेंट सेपरेट जाल्लें आहा, आमची मेजर काम हें जाल्लें आहा, जायतीं कामां बारीक कामांय जाल्लीं हांवें वॉटर डिपार्टमेंटा वरवीं. आनी हेंय काम ही टँकाची फ्युचर स्टोरेज करपाची. फाटींच आमची एक स्टोरेज टँक अरावंड 400 4 MLDचे टँक
ती 20-25 वर्सां पयलीं बांदलेली चिंचणी गांवांत आनी एक सांगपाक आहा ताका ओवर हेड आहा पंप सिस्टमॅटीक सोंपटें पूण 20 वर्सां ती चलोना आसली ती बंद आसली कित्याक तेन्ना 20 वर्सां पयलीं उदकाचे वाटले प्रॉब्लम आसूना पूण तेन्ना ही प्रॉब्लम स्टार्ट जाली फाटली 1 वर्स 1.5 वर्स जालें ते फाटीं लागून ती आख्खी रिनोवेट पेंटींग करून पंप रिपेर करून सगळें करून तेचेय पायपलायन डिस्ट्रिब्यूट करून थिंगा उदक स्टोरेज केल्ल्या तेंच्यांनी बायडा एरियांत ते प्रॉब्लम आतां सॉल्व जाल्ले आहा सो अशे भाशेन आमचे एक वेवसाय आहा तेजें मातशें मेंटेनन्स जावपाक जाय फाटीं पयलीं मेंटेनन्स जायनासतना तो टँक उरलो आहाय सो जशी आमची बायडा केल्या तेच भाशेन सिमिलर हे तिनूय पंप ओवरहेड आनी एक पंप हावस घातले जाल्यार एक एटलीस्ट पोकळी वाडो आनी आमचे मोड हे एरिया कित्याक आमचे दोनूय सायडीन प्लेस आयडेंटिफाय केले जाल्यार आमचे मेजर प्रॉब्लम उदकाचे प्रॉब्लम सॉल्व जाता कडेन आमी डिपार्टमेंटाकडे गेले सगळ्यांक सांगला आज जाता फाल्यां जाता परवां जाता म्हणल्यार एकटोय डिपार्टमेंट हे तरी सांगिल्लें आमकां मोड खंय पडटा रे तुमगेले ते तरी आमकां सांगिल्लें जेन्ना आमी आमचे पुरीस सिल्वा निवडून येयल्ले तेन्ना आमी तांकां मेळपाक गेल्ले तेन्ना आमी बेसीक 3 डिमांड दवरिल्ले तेंचे कडेन एक रोड आमचे रोडाचे आनी दुसरे इलेक्ट्रिसिटी आनी तिसरे उदकाचे सरांनी आमकां कोण म्हणून विचारूना कोण म्हणून विचारून आसतना 2 काम आमगे करून दिला एक उदकाचे आनी एक इलेक्ट्रिसिटीचे आनी एक रोडाचे आतां उदकाचे बी ऑलमोस्ट काम जाले आनी एक थोडे दिसान तेय काम कंप्लीट जाता हांवें स्पेशल थँक्स म्हणटा आमचे MLA सर पुरी सिल्वाक आनी स्पेशल थँक्स आमचे मिनिस्टराक आनी एक थँक्स आमचे पत्रकारांक आमचे आवाज वयर काडले सगळ्या पत्रकारांक स्पेशल थँक्स म्हणटा आनी अशीच आमचे मुखार कितें काम आसा जाल्यार करून दिवचें म्हणून MLA कडेन आमचे मागता देव बरें करूं म्हणटा हाजीर असले तुमकां सगळ्यांक तशेंच आमच्या गाडी वाड्यांतल्या भाव भयणांक हांव काळजांत योगदान दिता सांगला ते भाशेन आयज एका दिसांनी पूण फाटली 5 वर्सां मायज म्हाका दिसता आमकां उदकाचो भरपूर त्रास आसा ह्या गाडी वाड्यान तशें हेरूय वाड्यान त्रास आसा पूण आमच्या MLA अंडर हो एक बरो वावर आनी ताणें बरो इनिशिएटीव घेवन फायनली पायपलायनाची आयज आमचे फावंडेशन स्टोन ब्लेसिंग जाला आनी ह्या फुडें आनी आमकां उदकाचो प्रॉब्लम आसचो ना म्हूण म्हाका दिसता आयज ते थावे जाले सारकें न्ही तशेंच हेरूय वाड्यांनी आमचे प्रॉब्लम आसा आनी ताचो इनिशिएटीव आमचो MLA बाब घेतलो म्हणून ताणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा आनी अशेंच आमचे दोगूय आमचो मिनिस्टर आनी तशेंच आमचो MLA हांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालून आनी अशेंच आमच्या गांवांत बरें बरें काम करूंक आनी लोकांचे जितले प्रॉब्लम आसा ती सॉल्व करून आमकां स्वताच्या आदाराचें जा म्हूण हांव देवा लागीं मागता तशेंच आमचे PWD डिपार्टमेंटाचे AE आनी JE तांकांय देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या आदारान हें काम जें आज पूर्ण जालां त्या खातीर तशेंच ह्या फुडें जितलो आमकां तुमचो आदार लागतलो सदांच तुमी आमच्या वांगडा रावतले म्हूण आमी आज बाळगितात देव बरें करूं